भाव भयणो सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोलोलो हो दीस हांव रयतां तुका हांव रयतां आनी ह्या सेमीस मेळयता आंतोनियो आगुस्तिनो फेर्नांडीस हाच्या ओत्मे पासून तशेंच मागूंक लायलां जॉन कार्दोजो आपल्याचो वाडदीस मनयता ताचे पासत मागुया आनी येमिसान वांटो घेतना उगडास तरी आमकां कोणे तरी म्हणलेलें जाय म्हजे खातीर माग वो आमी कोणाक बासायल्लें जाय हांव तुजे खातीर मागतलो म्हणून तांचो उगडास करुया हांगासर वांटो घेतले युट्यूबाचेर मीस पडयतले तांचीय ते सांवां बापा मुखार दवरुया ही कोरोना महामारेक लागून मरून गेलेल्यांक सर्गीचें सूख पिडे नासलेल्यांक बलाकी आनी मरून गेलेल्यांक सर्गीचें सूख मागतना आमकां देवान बरेंपण दिलां आनी आमकां देवान बरेंपण दिलां देवान आमकां राखल्या सांबाळ्ळ्या देवाचे उपकार आटोवया आनी देवाचे उपकार आटोवन उपकारी मनान येमिसाचें बलिदान भेटोवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रितीच्या भयणी भावांनो आयज सद्या काळाचो बारीसवो आयतार आनी आमच्या सेवा धर्माचो विशय हो सगळीं तुमी म्हजें आयकात आनी समजून घेयात जो कोण देवाचो उलो आयकता समजून घेता आनी जिवितांत पाळटा तो जिवितांत बरेपण जोडटा देवाच्या आज्ञा प्रमाणे आमी आमचें जिवीत मांडून हाडटल्यो तेन्ना जेरूल आमी देवा मुखार मानवलोलीं जातोलीं देवाच्या उतराक मान दिवपी आनी तें जिवितांत पाळपी मनीस बरीं फळां उटपोवन करता ओगेपणांतल्यान देवाचो ताळो आयकून घेवंक आनी ताच्या आज्ञा प्रमाणे आमचें जिवीत आकारून हाडूंक आमकां जोण एकल्याक कुरपा हे पवीत मिसाचे बलिदानांत मागुया देवाक आयकू देव कितें सुचयता तें आमी करूं फाटीं उरल्या हांवूय उरलां आमी उरल्या ह्या खातीर देवाचें बोक्षणें जोडूंक मोडया हांव आनी तुमकां बाबा भयणीनो सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यां ओमसो प्राद ओमसो प्राद ओमसो बोड प्राद हे पासत येवन सदां सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्पोद्वेदार देव आमची काकूत करूं आमची पादकां बक्षून आमकां शास्त्रांच्या जिविताक पावूं आमेन सर्गे आणि शांतीचा इष्टा सोसरी सर्वेश्वरा देवा सुरगी शरया सुरपोत्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करतो आम्ही तुका दिन वस्तो तुझ्या तोर वैभवा पासो आम्ही तुका वाकंटा सोमिया जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकले स्पुता सोमिया देवा देवाची शैली तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकलूत गो तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्त एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं इश्वर
eclos tu purmeshvor. Amen. Pratunya. Sorpodvidar deva, amcha mokad bapa, sor sopundeni tujja daun ubzata. Amchi karja tujja mogan petai, an amchi bhukti chodai. Oshe amka tu ditai ti, sogli bori dini, poson vadai. Ti jatnayin rak, an mai pasan badgun dovar. Amcha sumiya tujja puta Jesu Krista vorvi. To karo deo tujja an pavidatme chek panan. Jiyatan ra jhot chalaita, sasnancha. Sasna? Amen. दुसरे सुमूर्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. मोयजेसान लोका लागी उलोवन म्हणले, आता इज्रायला तुमकां जिवीत मेळचे खातीर आनी सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां दिता तो देश तुमी भोगूंक पावचे खातीर हांव तुमकां आज आज्ञा आनी कायदे शिकयतां. तांकां चोत्रायेन चीत दियात आनी तीं सांबाळात. म्हज्या उतराक तुमी कांय चडोय नाकात वो उणें करिनाकात, पूण हांव तुमकां घालतां त्या सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या कायद्यांक पालो दियात, ते सांबाळात, तांकां पालो दियात आनी अशें येरा लोकांक तुमची जाणवाय आनी शाणेपण दिसती पडटली. ह्या कायद्यांची खबर आयकून ती म्हणटली, खरेंच ह्या वाडत्या राष्ट्रा भाशेन दुसरे खंयचेच पोरजेक इतली जाणवाय आनी शाणेपण ना. आनी खरेंच आमी उलो मारतांव तितले पावटी सर्वेस्पोर आमचो देव आमकां लागीं आसा ते भाशेन आनी खंयच्याय व्हडल्या राष्ट्राचे देव तांकां लागीं आसतीत. आयज तुमकां दिता ते समुर्ती असले कायदे आनी नेम खंयच्याय व्हडल्या राष्ट्रांक आसतीत. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमच्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक जबाब हे पुरी जातलो. सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिराट कोणाक मेळत म्हणुया. सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिराट कोणाक मेळत. चुकी विणे भोंवता, न्याय नितीन चलता, काळजांत तावन सोत उलयता, आपले जिबेन पेल्याचेर बोगलांटा घालिना असल्याच मनशांक जबाब. सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिराट कोणाक मेळत. पेल्याक कसलेंच वायट करिना, आपल्या भावाचेर लोचना घालिना, खोट्या नोश्ट्या मनशांक कांटाळटा, पूण सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यांक मानान लेखता असल्याच मनशांक सबाब. सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिराट कोणाक मेळत. उश्णें दिता वाड घेना, लॉन्च खावंक कबूल ना, निरोपराध्यांक वायट करिना असल्याच मनशांक. जो मनीस असो चलता तो तीर आसतलो सदांकाल जबाब. सर्वेस्परा तुज्या तोंबून विराट कोणाक मेळत. भाग्यवंत जाकोबान बरयलेले चिठी वेले वाचो. म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणीनो, सगळें बरें देणे आनी सगळें सोंपून दायन वयर तावन येता आनी उसवाड्यांच्या बापासून देंवता. ताचे सवें कसलेंच बदलप ना, नय मन बदलपाची सावली पर्यान ना. आपल्या रचना भितर आमी मालगोडी कशी जावं, आपले उदार कुशेन स्वताच्या उतरा वरवीं ताणें आमकां आपलीं भुरगीं केल्यांत. तुमच्या कालसांनी वोमता आनी तुमकां तारोवन दिवंक शक्ती आसा तें उतर मानून घेयात आनी ताका खालती रावात. देवाचें उतर फकत आयकून तुमकांच फटोवं नाकात, पूण देवाच्या उतरा प्रमाणें चलात.
देवा मुखार नितोल आनी निश्कोलोक भोक्तीपण म्हळ्यार हें अनाथांक आनी विधवानांक तांच्या दुखी कोतींनी भेट दिवंक आनी सोरेस्पराच्या मेळेपणांतलो सारको नितोल निर्मोल रावंक देवाचें उतर व्हड उपकार आपल्या उदार कोशीन स्वता उतरा वोरवीं सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मार्को परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोमिया फारिसव आनी थोडे दोन शास्त्री जेरुसालेम तान येवन जेजू सरचें एकवटलें आनी ताणें तांतल्या शिसांतल्या तोड्यांक मेळ्या हातांनी मुणगे हात धुनासतना जेवता तें ताणी पळयलें फारिसो आनी सगळे जुदेव पुर्विल्ल्यांच्या चाली प्रमाणे बगर बगर हात धुल्या शिवाय आनी जेवणान तयट्यार तान येतोच नाल्या धुल्या शिवाय जेवणा खाणांक बसना आनी साबार एर चाली तांणी दिल्ल्यो आसात पात्रां कोडशे आनी काशाचीं आयदनां धुवप म्हणटच फारिसांनी आनी दोन शास्त्रांनी तांच्या लागीन विचारलें जाणट्यांनी करून दवरलेल्यो चाली प्रमाणे तुजे शेस कित्याक चलना आनी मेड्या हातांनी कित्याक जेवता खाता पूण ताणें पोरती पार म्हणून तांकां सांगलें इजायसान तुमा दोंग्या विशीं आदींच सांगून दवरलां तें सारकें तोर बरोवन आसा ही पोरसा ओंठांनी म्हाका वाकणटा पूण तांचें काडीज म्हजेसून पयस आसा तरी मनशां केल्ले कायदे शास्त्रां कशीं तीं शिकयता ती म्हजी पोलकी पुजा करता देवाची आज्ञा सोडून मनशाच्यो चाली तुमी पाळटा नव्यान लोकांक आपोवन जेजून सांगलें सगळीं तुमी म्हजें आयकात आनी सोजमून घेयात मनशा भायलें कितेंय भितर वचत तें ताका मेळो करीतशें ना पूण मनशा भितरल्यो वस्तू भायर सरून येता त्योच मनशाक मेळो करता जे कोणाक आयकूंक कान आसा ताणी आयकुचें भितरतान मनशाच्या काळजान भायर सरता तें हें वायट चिंतना पोजरपण चोरयो कूण पोरदुवार आपसवाड कोटेपण फोटकीरपण कामचार निड्डुकाय चाडयो गर्व मुरकेपण हे सगळ्यो वायट वस्तू भितर तान येता आनी मनशाक मेडो करता जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाकणी तुका क्रिस्ता बापू भयणीन आमी जाय एक पावटी अनुभवचो आमगेलो आमी जायते पावटी देवा कडेन सायबिणी कडेन सांता कडेन भक्तीपणी मागताय पूण आमकां मेळना कित्याक आनी दुसरो बिस्तो मागता आनी तेका मेळटा कित्याक मेळना काय आमकां दिव पार्शालिटी करता थोड्यां दिता थोड्यां दिनासतना रावता कित्याक कित्याक मेळना काय भक्तीपणी मागताय
आनी दुसरो आहा भक्तीपूर्ण वडल्यान मागना पूण रोकडें मेळटा तेका. कितें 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 जाता बरें देव जाणा आमकां कितें दिवपा ना दिवपा तें. बापू भयण न्हू तुमी केन्नाय चायनीज मोंग म्हणटाय ते चयले मोंग म्हणटाय ते आमगे सादू भारत आहाय तेश कोन चायना ते मोंग काय आनी हो मोंग आसलोलो तेन्ना तो जापानाक शिकयतालो शिकयतालो तेन्ना ताका एक युनिवर्सिटीन उलोवप दिवंक आपयलो आनी उलोवप दिवंक आपयलो तेन्ना व्हड व्हड मनीस थंय आसले. ह्या मनशाचें कितें तरी गिन्यान आयकूंक मेळटलें म्हूण जायते जाण आयिल्ले. ताच्या हातान पियोवपाचें आमची कापां आहा तसलें एक कॉप आसलें आनी डिस्पेन्सर डिस्पेन्सर म्हणटा तो उदक पळय भायर सरता ते बॉटलीन भरून आसा ते आसलें आनी ताणें तें चालू केलें आनी आपल्याचे कॉप पोंदाक दवरलें. उदक कॉप भर भरलें आनी ओतोंक लागलें. ओतोंक लागलें तें एकल्यान पडलें आनी ताणें येवन म्हणलें कॉप भरलें तुजें आरोता. आनी ताणें जो मोंक आसलो ताणें म्हणलें आनीकूय भरता जाल्यार पडयता. आरे आवटी हा म्हणलो आनीक आनी भरतलें तें एक पाटी वयसान भरलें मरे तें. आनी तेन्ना ताणें असो जबाब दिलो तुमी रावता हे भरलेल्या कॉपान हांव आनी कितें घालतलो म्हूण परिणाम पडला वत्ता. आनी हीच वस आमी करता देवा सवेन. देव जाणा देव कितें दिवंक जाय आप आपल्या वेळा दितलो पूण आमी देवा लागीन मागताना बरोवन घेवन वस्तू मागता नाजाल्यार चय मागता असो सांगताय काय सांगनाय. देवा हें जाय तें जाय तें जाय हें काड तें व्हर हें नाका तें नाका अश्यो मागणी कोताय काय कोणय. हांव जावं सायब रूम बरी आसतली हांव कोता तेश कोन जो तर हांव तो देवा पयलो मुगे वेलो बास्केट भोवन घेवन गेलो जाल्यार देव कितें घातो ते बास्केटी मुगेले म्हणपा ना आरे पिशा तुवें बास्केट आर्टी बरोवन हाडला एम टी हाड मरे ती म्हजे बोगल्यात चल्याकू हांव भोत मरे ती कितें गरजे आहा तें दवत मरे तुका. पूण आमी आई देवा कितें म्हणटाय तुगे वस नाका मुगे वस्त आहा त्यो जाय. दुसरें उदाहरण एक आनी एक दुसरें उदाहरण घरा कडेन जायते पावटी वस्त हय उजार करपाच्यो आमगे घरान सगल्यो उजार कोताय उडल्यो ना जाल्यार सांगता आयदोण हय सगलीं आयदोण उजार कोताय थोडे आयदोणां दुल्लो मांडलो ना कोणम मांड कोणम देखून मांडवले आसतली काळे जाले जाल्यार म्हण तूं उजार जाताय त्यो मुटाय काय म्हणय आरे भायर मार रे ती वो दुसऱ्या कोणाक दी रे ती मामाय कितें म्हणय ना केन्नाय उपकारा पडटली मुटाय काय म्हणय. आनी हेंच आमी देवा सवेन घेताना करता केन्नाय उपकारतले म्हाका ते खातीर हातीन दवरूंक सोदता पूण केन्नाय उपकारतले देवा सवेन जायना. देव म्हाका सदांच उपकाराक पडटले त्यो वस्तू दिता आनी त्यो वस्तू दिता तेन्ना नेम कायदे हे गरजेचे कित्याक जिवीत सारकें चलो पूण हे नेम कायदे आमी पडल्या जाल्यार वस्तू जाय त्यो शिकयल्ल्यो आहा पुरिल्ल्याचो चाली कित्याक करिना शिव वर्तमानान विचार केलो पयल्या वाचपान मोजसाच्या हातांतल्या नेम कायदे तांकां दिल्ले एकोशी जाता पुरिल्ल्यांगे चाली रातीची सूय कित्याक दिनाय आनी हे नोक म्हूण सांगना काय नाल्यार मागो येता राती सूय कित्याक दिनाय
सारखे उतर गायला आचार मानताय किती आचार मानताय किती वाईट आहा राती सुई दिल्या गो भुरग्यापणार रोता तुमगेल्या जाणटी आहा तेंकडे कितू लायट आसलोल्यो घरा कडे एक पेत्रोलीचो दिवो सुई तर सकल पडी दिता आसतना बिश्या पांयान घाराको भोंवताले शेण काडो आमगे घर ती माबला घर न्हू टायल्सां घर न्हू ती आमगेली आदी पांयां तोपो जाताली जावं सायबा तुमगे पांय हितून एक प्रोटेक्शन आहा आसतलें पोंदा मुगे एक पांयां ना आनी हे कारणाक रातची सूय दिनासले ती सांडो तो तोपोत म्हणून हांकां पुर्वजान सांगिलां सूय दिल जाल्यार सगळें धोन वयता केन्ना गेले जाल्यार चय दित जाल्यार कोणाक गरिबाकूय सूय दिये धोन तेकयत जाल्यार वसया आनी मागीर नाक जालो आहा त्यो वस्तू मागीर दोतय एक सादी वस्त म्हणटा खंयच्या जनवरां दोतो जाल्यार ते शेंपडे दोता काय तोकले दोता तूं जाती येवपा जाय जाल्यार नाजाल्यार सारकें एक उदाहरण दिता नुस्त्या तर दोतोलो शेंपडे दोन वयर काडटा काय गोड्या दोन वयर काडटा वो तेजे गील आहा तितून बोट घाता ही नुस्त्याकूय दवरलो ना सामके दोडतोडे आहाय तितून तरी पूण नुस्त्याक दवरलो ना बरें दुसरी अशी जाता घराको कोंबयो आसतल्यो कोंबये तो दवरूंक जाय जाल्यार गोमटेको दोता काय शेंपडे दोता बरें तेय ना आसतल्यो घराको दुकरां कुंकडां सॉरी दुकरां तरी पसलीं आसतलीं वो घरान मोनजां तरी आसतली सुण्या तेक तर बांदूं जाव शेंपडे दोन बांदनाय तकली हालताय न्हू तकले दोताय बाबा भयण न्हू धर्माच्यो वस्तू आमकां जाय त्यो बरेपणान आसा शेंपडे दोल जाल्यार मेळटलो उबी रावया सत मानता देवा सत पदवीदार बापा स्वर्ग आणि पृथ्वी चारों सारा आणि जेसु ख्रिस्त आता इग्लेस पुता आमच्या सुविया तो पवित्र आत्म्या हो वेई कर्म सबोलो अकवार अरेतान चोलमोलो पोस्पा तकाल तने को सुसले तका कुसाद सोलो तो मेलो अंतका निकिबिलो तो मेल्या मोदे देवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चोडलो सरपदवेदार देव बापाच्या उजव्यात बसला तुय तांची वे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत्मानता पवीत आत्म्या कातोलीक पवीत सुबीक भोक्तांचो एकता पाकांचे भोगसणे कुडीचे जिवन पोण सासनाचे शिबीत आमेन आमची गरजो आमची मागणी बापा मुखार दवरी आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतरा पोरमोने आपले पोटचेक आकारणी करूंक आनी देव दाखयता ती वाट चोलूंक आदाराचे जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया राजकीय फुडाऱ्यांनी वायट ते पयसावून आनी मनशाल नोदरीन समेस्तांच्या बरेपणा पासत वावरूंक तशेंच परजेच्या सांगण्यांक कान दिवन बरें ते निर्माण करूंक तांचें मन उजवाडाय म्हूण बापाची कृपा मागुया समेस्तांनी देवा
देवाच्या आज्ञांक आणि कायद्यांक मान देऊन देवाचे उतर ऐकूंक समजूंक आणि जीवितांत वावरांत घालूंक प्रयत्न करूंक आमकां बापाची कृपा मागूया। आख्या मनशा कुलाक देवाची राखून मागताना दर एक मनशान एकामेकाचे सेवेक आयती रावंक आनी बरोबर वायटाचे झुजून स्वताचे नितीचे आनी प्रमाणीकपणाचे देवाचे राज स्थापूंक वावरूंक जो नेकल्यांक बापाची कृपा मागुया। बाबा तुवें आमकां जाय तें बरेंपण दिलाय आनी ओदिकूय तो आमकां बरेंपण दिवंक सोदताय। आमचे आंतरीक आमे कर ना आमकां भितरल्यान सांग नवी मनशां कर हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं। आमेन। म्हज्या बाबा भयण न्हू हें आमचें बलिदान चोर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण म्हाका बलिदान आपल्या मनाक करी मोहिमे आमच्या न्याके पवित शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ। जिवे देवा पवित बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवी तुजो आशिर्वाद आमचे वर देवय आनी तुजें जिवीत आनी पवित्राय सपरनायन आमकां फावो जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावेन। आमेन। सर्वेस्व तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काड सांबरिया आमी ती सर्वेस्वराताय बाताव सर्वेस्वराक आमचे देवाक दिनवासिया ओयोशे आमी करूंक फावो। सर्वेस्वरा पवित बापा सर पदवेदारांचा सांचे देवा सर्व कडेन सरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टां मरणा वरवीं सोडयलीं आमकां पातकांतलीं आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा समेसांक जिवीत सासनाचें आपल्या मोहिमेवन स्वर्गा प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गींचीं देखून आतां सर्गींच्या दूतां आनी भक्तां सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता। Oh,
बाबा खरसो पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सोत तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदिणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपलेच कशेन कोश्ट मरोन ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले हो तुम्ही समेज कियात आनी कायात इमोची कोण तुमचे बसत समोर पोवची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुम्ही समेज कियात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नवे आनी सासणीक कोरारांचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळचा तुमचें बसत आनी समेज मनशां बसत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्थाचो गूण चेसू मेलो चेसू जिवन चला चेसू नोफियान एतोलो बाबा चेजूच्या मरणाचो आनी पुनो जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुड्यान रगत चवथेला आमा समेज सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रेंसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनचोवनपणाचो बरो वसो दवरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर तांकां तूं ज्येश्ठा गोतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुवें पोडजोडीत मुखार मोडपणोंक फावो कर आमा समेस्तांची दया करूं म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवा माये सांगती तिचो पोती भाग्यवंत तुजें भाग्यवंत दवरत आनी चोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासांच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या चेसू वरवीं त्या चेसू सांगता त्या चेसू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदनान वैभव तुका सासांच्या सासांक आमेन आमच्या सडवणाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया आमचे बापा सुर्गींच्या जें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक भोगशिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरा स्वर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितान सवसकाय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवचोन अतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पोथी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचे दीस काल आनी तुजे कश्यो परमाणें तिका शांती दिया तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासना आमेन सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत को देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत को देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेडेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुजे एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली
म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां। सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव अदीक मोग कोत्तां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां। ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां। म्हज्या काळजांतूच आसल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा। तुजे सोरशिलो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्म नाका। आमेन। प्रार्थुया। प्रीतीच्या बापा, स्वर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें, मोग वाडोवन दितल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजी सेवा करूंक करची, आमच्या बाबा भयणांची चाकरी करूंक आमची उमेद चडोवन वचूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान। आमेन। बसया। बाबा भयणांनो, ह्या मिसाची मांडावळ करतल्या, वाचपाची मांडावळ करतल्या गुटुंगे आनी पांडिकोल विभागाक म्हजे दिनवास। फुडल्या आयताराक सकाळच्या मिसाची मांडावळ करूं मनसोन विभाग कपेलाक आदार दिला एक बरो देखणार पांडिकोल लावपी 10,000 रुपया आमचे दिनवास जाका ताच्या उदारपणा खातीर। बाबू भयण इच्छा आतां 8 तारखेर कित कोत्ता ही सप्टेंबराच्या 8 तारीख खंयची माय म्हणज केसो दीस मनयताय केसो जालो बरें सायबिणी जल्मा दिसा सुमयार आमी कोणा उगडास कोत्ताय संवसार्या आवयांचो बरें इकोस कोत्ताय आनी हांव जाय ते चयतां मेलो म्हणटरी मागे फोंड न्हेसोवपाक आनी कितें करूं फोटो व्हडले व्हडले हार घालपाक आनी कितें करूं मातशें नांवान जेवण दिवपाक मीस दिवपाक सगलें कोत्ताय जिता आसतां केल्या कशें ह्या खातीर म्हणटा ज्यो कोणागेर माय आहाय न्हू त्यो करे आयसांच सुरू करे 10 दीस बर तुगेले आवयच्या पासत एक वस कर एक दिसा एक वस कर कांय जायना न्हू करूंक एक थँक्यू तरी म्हण जात जाल्यार चय 10 दीस 10 वस तो कर पूण मुळो विसो नाका कांय करूं तर जायना मागीर पासत एक थँक्यू तरी म्हण गोडे म्हटले फादर बाग ना म्हाकाय बाग ना म्हणू आनी कितें करूं तेदो ना सरकार आसतली तेंचे पासत म्हाकाय तें तूं कितें शिकयलां तें दुसऱ्यां पासत करें तुगे आवयन तूं कितें शिकयलां तें कराय ती तो संवसारांत ना जाले सजमता ह्यो वस्तू कोत्तले आनी आमी 8 तारखेर मागीर वडा गणकणांत आमच्या आवयचो दीस मनयतले म्हूण आयज सान नोवेनाची रेकॉर्डिंगां जातली सांजच्या वेळार आनी सकाळीं तुमकां ती पळोवंक मेळटली 7 वरांचे कोणाक तर सकाळचे मिसान वांटो घेवंक जायना मागीर तें दिसभर तें मीस तुमकां मेळटलें म्हणजे स्टार्ट जातलें 7 वरांचेर तेरसान सुरू जातलें पयलो तेरस करतलो आनी मागीर फुलां ना कित्याक फुलांक कित्याक ना आमी त्या युट्यूबाचेर दाखयताय म्हणटरी ते फुलान दिश्टी पडपा ना थिंगां आमची संदेशकारां ही मांडावळ करतली आनी ती मांडावळ करतली तेन्ना तांचे पासत म्हाका परंपरा आसलोली मांचे दिसा कितें तरी भुरग्यां दिताय ह्या वर्सा नको दिवपा मेळटलें वो ना आनी तुमचे वदान तुमगे कोतालीं तुमगे त्याग सॅक्रिफीस हाडून मुको दितालीं ह्या वर्सा मुको दिना काय संदेशकारा कडेन दिये आनी संदेशकारा कडेन दिल्या ते मागीर कित्याक मोटाय ते सांगतलो घोडेक फुलां वास हाडटाय ती तेदो ना तेंकां उपकारतले वो घोडे संस्थेक आसल्या वावरा खातीर तिंगा उपकारतले
तुम्ही तो दिवपाक सोदिता तेंकोडे दिल्या तुमचें जाता. पूण ह्या दिसांनी मारियेचें नोवेना सुरू करता. आनी मारियेचें नोवेना सुरू करताना एकोच इंचाता आगोस्ता पयलेर सान आयज पासून ह्या म्हयन्या गोड आनी नाल कित्या आहा थंय म्हाका चाडोवपा सू अशें करून कित्या ह्या म्हयन्या कितें आहा थंय कोण सांगता गोड आनी नाल आयल्या गो भलायकी म्हणून तें छाता आसलोलें सारकें सांगिलां भलायकी खाताय कित्याक खाताय जोरी पडटा स्टमक अपसेट जाता हे दिसान जाता कित्याक पावसूय पडटा आनी पावस ना तेदोना गरमी जाता काय जायना ते खातीर भलायकी सांबाळया मू ते वस्तू कोताले आदी पुर्वजां गेले हिचो ह्यो बऱ्यो वस्तू येसो न्हय न्हय जायनाय पातोडे खायलो न्हय खुशी आसता आयले बरें आतां एक वस्त मोडटी कोणी कोणसां दर 8 तारखेर बेंचार कोतलो दिवंक सोदता आमचो भाव डायगो तो पाळडेचो तेका मातशें मेळा कोणी तर आपल्याची रोयलोली शेतां ते आमकां दिवंक सोदता मातसो तेको मेळा कित्याक ती आमी बेंचार कोतले 7 तारखेर सायसाक कित्याक तें नोवेना रेकॉर्ड आदी जातोले मीस ते दिसा कोणाक तर तुमी कोणसां तर दिवंक जाय कित्याक मागीर सुबेज जाताय मागीर सुबेज जाणा काय कित्याक मातसो बेगीन धाडा आनी आमगे डायगो को कॉन्टेक्ट करा तो मागीर सांगतलो कित्याक वाड्या वाड्या मागीर बेंजार करून कोणस घराको धाडटलो उबी रावया सर्वस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार संवसारांतली कोवीड पिडा नपयत जावंक मागणें सोर्गींच्या बापा आमची काकलूत कोर सोर्गींच्या बापा आमची काकलूत कोर जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कोर जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कोर पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कोर पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कोर सोर पदवेदार आणि काकलूत सारा बापा सोर पदवेदार आणि काकलूत सार बापा तुझ्या पुता जेजूच्या तुझ्या पुता जेजूच्या अमोलीक रक्तान अमोलीक रक्तान संसारांतली मारेकार कोविड पिडा धुवून काड संसारांतली मारेकार कोविड पिडा धुवून काड आणि पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आणि पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तिचो व्हायरस उलपावून उडय तिचो व्हायरस उलपावून उडय भोव काकलूत सारा बापा भोव काकलूत सारा बापा कोविड पिडेक सांपडून कोविड पिडेक सांपडून कष्टवतल्या आमच्या बाबा भयणीचे कष्टवतल्या आमच्या बाबा भयणाचे तुझी दयाळ दिश्ट घाल तुझी दयाळ दिश्ट घाल आणि तुझे पदवेदार मोजोती आणि तुझे पदवेदार मोजोती हे मारेकार पिडेक हे मारेकार पिडेक इलाज मेवलो तो आमकां इलाज मेवलो तो आमकां गुणाक पडून गुणाक पडून पिडेस्तांक पेकवणी फावो कोर पिडेस्तांक पेकवणी फावो कोर पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कर पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कर आणि आमकां सगळ्यांक हे पिडेंतली निवार आणि आमकां सगळ्यांक हे पिडेंतली निवार भाग्यवंती मारे भाग्यवंती मारे तुझ्या गोपांत आमी आसरो सोदता तुझ्या गोपांत आमी आसरो सोदता आमकां सांडू नाका ह्या आकांताच्या वेळार आमकां सांडू नाका ह्या आकांताच्या वेळार आमेन आमेन आमच्या बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पयस जावचें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारान जावं आमचो दीस पोट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांणे पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार
नमन मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तुर्या मोदे तू सोदो आनी सोदो तुझो पूजेजो भाग्यंती मारिये देवाचे माये अम पापियां काते विनोती कोत आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापा पुत्र कानी पोई धरात्म्या आदि आता आनी सदा सदा काल आमेन